मोपा विमानतळ चालू जावच्या आदींच दाबोळेचेर प्रश्नचिन्ह 1 जानेवारी ओमान एअर थेट मोपा एअरपोर्टार सप्तकभरात मोपा दाबोळेचेर मंत्र्यांची एक वक्तव्यां खासा रिपोर्ट। गांधी कॅम्पाचो खरगे काँग्रेसीचो नवो अध्यक्ष वेंचणुकेत दाखयली पळय म्हूण थरूराची शबय 7,000 मतांच्या फरकान खरगे जिखलो गेहलोत म्हणटा राहुल पीएम दावेदार। नुस्तेमारी जेटी रजिस्टर्ड नाशिल्ल्या ट्रेडरांक बंद केल्या उपरांत गोंयभर बोवाळ ट्रॉलरवाले पावले नुस्तेमारी खात्यात बसके उपरांत जेटी उक्त्यो रजिस्टर्ड ट्रेडरां विशीं निर्णय मंगळारा। हणजूण दर्यादेगेवेल्या बेकायदेशीर बांदकामांची हायकोर्टात स्वेच्छा दखल सीझेडएमए पंचायत मुख्य सचिव पीआय एकठांय इन्स्पेक्शनाची ऑर्ड 9 नोव्हेंबर मेरेन रिपोर्ट। नोव्हेंबरा सावन सरकार तुमच्या दारी उरिल्ले कडेन मंत्री दारी स्वयंपूर्ण मित्रांकडेन संवाद हरियाणात डीजीपी मुख्यमंत्र्यांची कर्नाटकात मुख्य सचिवांची परिषद सरकार चिंतन मोडात। आणि एफसी गोवाची दुसरी अवे मॅच चेन्नईना आड 22 ऑक्टोबराक चेन्नई एफसी गोवाचो हेड कोच म्हणटा ईस्ट बंगालाक मारून पहिल्या जैतान टीम उमेदीर।